तुमकां सगल्यांक माय मोगाचो येवकार ह्या मिसान वांटो घेवच्याक आनी तुमची खाजगी मागणी तेसां आसात ती मनांत दवरात आनी ह्या मिसांत वांटो घेतना तुमचे पासत हांव मागतां तुमी म्हजे पासत ह्या बजिलिके पासत मागात आनी आमी बरोबर ह्या आमच्या सगळ्या संवसारांतल्या लोकां पासत मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भयणीन भावनो, आमी खूब पाटी दुसऱ्यां बरोबर आसतना तांचे बरोबर आसना. कित्याक आमची चिंतनां दुसरे कडेन आसतात वो आमची भावना आनीक हे आसतात. आमी पूर्णपणे तांकां हाजीर आसना. आनी इतलेंच न्हय, आमी रोखडीच जें आमी करूंक जाय पर्यंत तें विसरता आनी आमचें मन आनीक हिचोर आसता. हे भाशेन आमी हाजीर आसना. हे असलें पातक आमचें सगळें घडटा पळय तें आमचें कडसुलें काडून व्हर म्हणून देवाक आतां आमी विनंती करया. सगळीं जाणां हात जोडून आमी म्हणया, हांव पातकी सोरपोदिदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत घेवन सुद्दां सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. तकले बागोवन वा आशिर्वाद घेवया. सोर्पोदिदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. मागुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या पवित्र आत्म्याची सोकोत आमचे थंय देवून येवं दी. तिचे वरवीं तुजी खुशी आमी विस्वाशीपणान मनांत सांबाळून आनी कोरण्यांनी पाळूं. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. देवाचें उतर आतां आमी आयकोया. दोन दुतांच्या इतिहासा वेले वाचप. अपोलो कोरिंतांत आसतना पावलो वयले देसांनी भोंवून एफेसाक पावलो. हांगा ताका थोडे शिश्य मेळ्ळे. ताणें तांचे फुडें विचारलें, तुमी स्वत मानतले तेन्ना पवित्र आत्मो तुमी घेवंक ना? ताणें जबाब दिलो, ना, पवित्र आत्मो आसा म्हूण पर्यंत आमी आयकूंक ना. ताणें तांकां विचारलें, तो तुमी कसलें स्नान घेतलां? ताणीं प्रतिपाळ केलो, जुवांवाचें. पावलोन म्हणलें, जुवांवान जिवीत बदलोवपाचें स्नान दिलें, पूण आपणा फाटल्यान येवचो आसा ताचेर म्हणजे जेसूचेर ताणीं बाबार दवरूंक जाय म्हूण ताणें सांगलें. हें उतर आयकल्या उपरांत सोम्या जेसूच्या नांवान तांकां पवित्र स्नान दिलें. पावलोन तांचेर हात दवरलो तेन्ना
तांचेर पवित्र आत्मो देंवलो आनी ती परक्यो भासो उलोवंक आनी देवाचो संदेश दिवंक लागली. ते सगळे मेळून 12 जाण आसले. तो देवस्थानान भितर सरलो आनी 3 म्हयने काळजीदारपणान उलयत रावलो आनी देवाचो राज्या विशीं तांचे लागीं भासाभास करूंक तांकां खात्री दिवंक वावरलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, प्रितुमेशे राजानो, देवाचे मानाक गायन करात. म्हणया, प्रितुमेशे राजानो, देवाचे मानाक गायन करात. उठ देवा, तुझ्या सोत्रांची दुस्पोट कर. तुझ्या दुस्मनाक तुजे मुखार धांवडाय. दुवर जसो उबोवन वेता तशेंच तेवूय उबोवन वेतात. जशें मेण उज्यान खोडोन येता तेच भशेन देवा मुखार पातक्यांचो भस्म जालो. जबाब, प्रितुमेशा राजानो, देवाचे मानाक गायन करात. पूण बरी मनशां देवा मुखार संतोसतात, आनंदान मुरगोटून गायतात, नाचतात. सर्वेस्पराक सोद गितां गायात. ताच्या नांवाच्या मानाक स्तोत्रां करात. सर्वेस्परा सगळे मुरगोटून ताचे मुखार संतोषान उल्हासात. जबाब, प्रितुमेशा राजानो, देवाचे मानाक गायन करात. आपल्या पवित्र घरान रावता तो देव, अनाथ भुरग्यांचो बापूय आनी विधवांचो आस्कारी, एकसुरांक देव बिराडाक एक गोर दिता, कोयद्यांक सुटका दिवन सुकेस कोत्ता. जबाब, प्रितुमेशा राजानो, देवाचे मानाक गायन करात. उद्गार. क्रिस्ता बरोबर तुमी पुनर्जिवंत जाल्यात म्हणटच सर्गीचे वस्तूचे जावन दी तुमचे उतरेक. तोय स्वर्गार क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसलेलो आसा. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवांवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सौम्या. शिष्यांनी जेजूक म्हणलें, आतां की तूं उगडापी उलयताय वपाऱ्यांनी न्हय, तूं सगळें जाणय म्हूण आतां आमकां कळ्ळें आनी कोणें तुका कितेंच विचारची गरज ना. ह्या पासत तूं देवा थावन आयलाय म्हूण आमी विस्वास दवरता. जेजून तांकां परतिपाळ केलो, आतां तरी तुमी विस्वास ठेवतात. असलो वेळ पावत आयलो, खरीपणी तो पावलो की तुमी सगळीं आपआपले वाटेन शिंपडटात आनी म्हाका एकलोच सांठल्यात. खरेंच म्हणल्यार हांव एकलो ना, म्हज्या सांगाता बाप आसा. म्हजे सोवे तुमकां शांती मेळचे खातीर हांवें तुमकां अशें म्हणलां. संवसारांत तुमकां खोंत आसतलीच, पूण काळजीदार जायात. हांवें संवसाराचें जैत व्हेलां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता.
आयच्या वाचपांनी आमी कितें म्हणून आयकलां? पयले स्वातेर शिस जेजूक म्हणटा, तूं जें आमकां सांगताय तें आमकां कळ्ळें, तें ओपारी आनी न्हय, की तूं देवासून आयलाय आनी देवाचें उतर आमकां सांगताय म्हणून आमची खात्री जालेली आसा, आमच्या मनांत ती खात्री जालेली आसा. पूण जेजू तांकां आनीक कितें सांगता? तो तांकां सांगता, तुमी म्हाका सोडून वेतेल्यात, एक एकलो आपले वाटेन, पूण हांव एकलो ना. बाप म्हजे सोबें आसा आनी तो म्हाका धीर आनी गोठाय दिता. तुमी संवसारांत आसले म्हणटच संवसारांत तुमकां खोंत आसतली, पूण काळजी जात जायात, कित्याक हांव तुमचें सोबें आसा. आनी संवसारांतलो पळय तो अधिकारी आसा ताचेर हांवें जैत व्हेलेलें आसा. तो तुमी जितली म्हाका एकवटून रावतल्यात तितलो तुमकां पवित्र आत्मा मेवतलो आनी पवित्र आत्मा तुमकां कितें म्हणूंक जाय करूंक जाय तें सांगतलो. हें आमी पयले वाचपान पळयता. आपोलो एकदम उर्बेवंत आसलेलो म्हूण ते दुसूच आमी वाचलां, पूण ताकाय जेजूची वाट ते शिकयतात. तो बावतिस्म दितालो तो जोआं बावतिस्माचो, आनी एफेसाक ताणें तेच भाशेन केल्लें, आनी एफेसाक ताण कोरिंताक गेल्लो. तो जेन्ना पावलो थंयसर पावलो, थंयसर ते क्रिस्तांव आसलेले, पूण भावार्थी आसलेले, पूण क्रिस्ताचे म्हूण हातूं पाटलाव करणारे नासलेले. पूण ताणें तांकां शिकवण दिली. ताणें तांकां सांगलें, कसलो बावतिस्म तुमी घेतला? जोआं बावतिस्ता. तो कसलो? जिवीत बदलपाचो. पूण पवित्र आत्मा आजून येवंक ना तुमचेर. पवित्र आत्मा कितें गाय म्हूण लागले ते. तांकां ताणें सांगलें, जेजूचो पाटलाव केलो की ना, जेजू सोबें आमचो बावतिस्म जालो की ना, आमकां पवित्र आत्मा मेळटा. ही तांकां शिकवण दिली. ते भाशेन तेणें मागीर बावतिस्म घेतलो म्हूण हितूं, आनी तांचेर ताणें हात दवरले आनी तांकां पवित्र आत्मा मेळ्ळो. आनी हे भाशेन ते पवित्र आत्म्यान आत्व्यो भासो उलोवंक लागले, आनी जें देवाचे जाणवाई प्रमाणे जें शिकोवंक जाय आसलेलें ते शिकोवंक लागले. अशें तांचें सगळें घडलें. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी पवित्र स्नान घेतलेलो आसा आनी जेजूचो पवित्र आत्मा आमचें सगळें आसा. पूण कित्याक लागून म्हणून आमी हे भाशेन पवित्र आत्म्यान भरोवन आत्व्यो भासो उलयनात आनी देवाची येवजण दुसऱ्यांक कळीत करिना? कित्याक आमी सगळीं जाणां भियेता आनी आमी भितरल्यान जागृत जावंक ना. आमी वाद विवाद पर्यंत करूंक भियेता, कित्याक आमचेंच कितें पळय आसा तें आमी सारकें नोको. ते भाशेन जायना जावच्याक आमी ताका एकवटून रावंक जाय. पूण ह्या दिसांनी कितें एक घडणी घडली, ह्याच संदर्भांत ती लागू जाता, ती तुमचे फुडें हांव मांडटां. एकलो मनीस ही खूब आपले फामिली पासत वावुरतालो आनी एका म्हणटा प्रांतांतल्यान दुसऱ्या प्रांतांत तो गेल्लो. आनी त्या दिसांनी ते कोविडाक लागून सगळ्या जाणांक टेस्टींग करताले. तो थंयसर गेलो पळय, ताका टेस्टींग केलें, ताका कोवीड आसा म्हणून हे वायरस, ताका क्वॉरंटायन केलो. तो ही पावलो तो तोच नको. थंयसर एकदम बरी परिस्थिती नासलेली आनी दुसरे आसलेले थंयसर तांकांय तें कोवीड जाल्लेलें म्हणटच तोय एकदम सीक जावंक लागलो. हे 15-16 दीस जाता म्हणटच तो इतलो पेरीक जालो की ताका सुस्कारूच घेवंक जायना जालो. तो थंयसर पडोन आसलेलो अंथरुणार आनी लोक म्हूण हितून थंयसर कोण काळजी घेवपाक पर्यंत नासलेलो. तसोच अंथरुणार पडोन आतां तो समजलो मोत्ता म्हणून. ताका सुस्कार घेवंक जायना, कांय करूंक जायना. तो सुस्कार घेतना कितें करूंक लागलो? सुस्कार जेजूच्या नांवांत घेवंक लागलो. सायबा, म्हाका आतां कुमसार करूंक जायना, खोमिया घेवंक जायना, पूण जें म्हजे भितर आहा तितलें चिंतनांनी भावनांनी हें सगळें उपरासूंक लागलें, कित्याक तो शेवटचो वेळ आसलेलो ताचो. आनी ताणें सगळें जेजूच्या ताब्यान सुस्कार सोडटना जेजू जेजू म्हणून जेजू फुड्यान म्हणूंक जायना जालें ताका, कित्याक पिरंगोतालो करून. पूण पिरंगेन ताणें सगळें जेजू सवें दवरलें. इतलें मात ताचें शिंतिदान आसलेलें. सगळें दोत्ता दोत्ता सट करून सगळेंच बंद जालें. आनी ते आयले आनी ताका पॅक करूंक लागले आनी
भायर म्हणजे आतां ताका पुरूंक ते तयारी कोत्ताले. ते आयले तेन्नाच सट करून तो उठलो आनी सगळें बरें जालें ताचें. एक मिलाक ताचे सगळें घडली. तांकां कांय पडोंक नासलेलें, पूण ताच्या जिवितान एक मिलाक जाली म्हणून तो देवाक कारगां दिवंक लागलो आनी ताका गोठायेन तो भरलो आनी तो दुसऱ्यांची सेवा करूंक लागलो. थिंचरूच रावन त्या दुसऱ्या लोकांची सेवा करूंक लागलो. हे भाशेन ताणें आपलें जिवीत चाललें. आनी तितलेंच न्हय, जी सगळी शिकवण क्रिस्तांवांची आसा, जेजून आमकां शिकयलेली आसा, ती सट करून ताच्या मनांत येवंक लागली. तो दुसऱ्यांक धीर आनी आदार दिवंक लागलो, तो वावरूंक लागलो. आनी हे भाशेन ताचें जिवीत सगळेंच बदल्लें आनी दुसऱ्यांकूय ताणें जेजू सरशीं हाडूंक प्रयत्न केलो. म्हजे भयणीनो आनी भावनो, ह्या दिसांनी आमी हेंच आयकलेलें आसा. जेजून आमकां सांगलां, आतां तो पुनर्जीवन जावन स्वर्गांत चडलेलो आसा, ताणें आमकां सांगलां, तुमी वचात आनी शिश्य करात. जें हांवें तुमकां सांगलां तें तुमी दुसऱ्यांक शिकयात आनी हें जाणा जायात की हांव तुमचें सवें सदांच आसां. म्हणटच म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी हे भाशेन आमचें जिवीत सारया. जेजू सवें कितेंय जावं, आमकां कसलेय संकोश्ट येवं, भिवचें न्हय, ताका एकवटून रावया आनी तो आमचें सवें आसत. ताणें कितें सांगलां, तुमी सगळीं जाणां वेतेल्यात, पूण हांव एक जाणो, बाप म्हजें सवें आसा. तेच भाशेन सगळीं तर गेलीं, जेजू आमचें सवें आसा, ताका एकवटोन ताचें सवें आमी सगळें दवरया. आमकां तर बरे भशेन उलोवंक जायना जाल्यार पिरंगोनी पर्यान आमी हें सगळें भितर जेजूचेर दवरून तो आमकां सुटका दितलो, पेखवणी दितलो, जशे भाशेन त्या मनशाक ताणें दिली. तेच भाशेन कितलींशीं घडणी घडलेलीं आसात. ह्या वेळार आमचे हात जोडया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना हें जाणो जावया की जेजू आमचे कुडींत मनांत आत्म्यांत भरोन येता. आनी सुस्कार भायर सोडटना आमचे भितर जेजूचें आनी आमचें आसा तितलें भायर काडया. ताचें दवरलें की ना, ताचें पळय बरेंपण आसा तें अदीक वाडोवंक लागतलें. आमचें वायटपण आसा तें काडून ताच्या जाग्यार तो आमचें सवें बरेंपण भरून काडटलो. आनी हे परी आमी ताचे सारकीं अदीक आनी अदीक जावन परजळूंक लागतले. हांव ताचो पवित्र आत्मो आमकां प्रेरणा दितलो. कितें म्हणूंक जाय, कितें करूंक जाय, ताची काळजी घेवची न्हय. तो आमकां सगळें शिकयतलो आनी फुडें ताचें सवें रावन काळजीदारपणी आमी फुडलीं पावलां मारया. ह्या वेळार आमी आमचेच पासत न्हय, पूण सगळ्या दुसऱ्याय पासत मागया. आमचे मायग्रंट्स आसात, कितले तांकां हाल उपद्रे भोगूंक पडलेले आसा. जशे भाशेन हांवें तुमकां सांगलां तेच भाशेन तांच्याय जिवितान कोण ना तांकां, पूण तांकां देव आसा. थोडे जाण बावडटी, थोडे जाण ओन बावडटी. जेजूचेर बावड दवरतात तसले न्हय, तो तांचे पासत आमी मागया. आनी हेर जीं इंतेसां आसात, ह्या दिसांनी ते सायक्लोनाक लागून कितलोच लोक ओदिशा आनी वेस्ट बेंगॉलांत, कलकत्ता ते सायडीन तांकां खूब हाल जालेले आसा. तांचे पासत आमी मागया. सोरपोदेदारा आनी काकलुत्सारा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोणवाळायन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक एक गुणदायक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. आतां बेठवणेचें गायन घेवन आमचें जिवीत आनी सगळें आमची मागणी आसा तितली देवाक आमी उबारुया.
म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, मोचें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोर्प दितात देवा बापाक मानता तसली जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आणि मोहिमेक आमच्या आणि आखे पवित्र सभेच्या आदावांक सर्वेस्पर मानून घेवंक. प्रितीचे बापा, निश्कळंक बोलयेचो हो योद्न आमकां शुद्ध निर्मळ करून आनी आमच्या निर्बोल्या आत्म्यांक सर्गीचे कृपेची गोठाय दिवं, हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदेदार आनी शासनाच्या देवा, सोर्वकाली आनी सोर्वतायन जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सुम्या जेजू मोहिमेवंत राजा पातक्यांचेर आनी मोरणाचेर जैत व्हरून देवदूतांच्या जैता गायना मदें दोबाज्यान स्वर्गार चडून गेलो. देवा आनी मनशा मदें मोदेस्तो, संवसाराचो मुन्सिबीदार आनी सर्गींच्या दोलबरांचो दोनी आमकां सांडून वेचचेक न्हय, पूण आमचो बरवासो जावच्याक जेजू आमचे मदलो तुजेशी बापा उतरून गेलो. जेजू पवित्र सुबेचो ओरोंब आनी मस्तक, जंय तो गेला थंय आमी वचूंक आशेता. देखून पास्कांच्या संतोसाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गींचे सोर दोलबार निरोंतरी गायतात तुजे मुखार. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो बापा. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कोरोराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. वाडताचो गोड पोरगोटुया. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता
आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नॅरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जवणपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारये देवाची माय सांगाती तिच्या पोती बागयोन झुजे बागयोन दोर्मदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर बागयोन फ्रांसीस शेवरा बरोबर बागेन झुजे वाजो बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोदेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. विणीनान भावनो, जेजू केन्नाच आमकां सोडिना. जशे भशेन ताणें आमकां सांगलें, तुमी म्हाका सोडच्यात पूण बाप म्हाका केन्ना सोडचो ना, तो म्हजें सोबें आसा. तेच परी हांय तुमचें सोबें आसा. तुमच्यान केन्नाच म्हणूंक जायना की हांव तुमचे बरोबर ना. ना, हांव सदांच तुमचे बरोबर आसा. तर आमचे बरोबर आसा जाल्यार ह्याच जेजूक आमचें सोबें हें मागणें म्हणून आमकां सगळें ताचें पवित्रपण आनी बरेंपण फावो कर म्हणुया. आनी आमकांच न्हय, जाणेन आमकां मागण्याची विनंती केलेली आसा, जाणेन आमकां इतली मदत केलेली आसा, तांकांय आमी दिनवासया. आनी जेजूक तांकां सगळ्या जाणांक एकवटोन आतां आमी बरोबर म्हणया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशण ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोर्मदुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां घरा आसलेल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणें तिका शांती दी. आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. भयणीनान भावनो, जेजूक आतां आमी आत्मीकपणी शेवूंक तयार जालेली आसा. हें मागणें म्हणून ताका आमचे भितर घेवया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून
ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सोरशिल्लो कदींच कोडसरूंक म्हाका निर्मू नाका. आमेन. घे दुनिया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगलें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खुशे पोरमणें तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. कोणवाळ्या बापा, सुर्गींच्या देण्यांनी तुवें आमकां भरल्याय. आमच्या आदल्या पातकी चालींक पाट करून तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची चाळ सांबाळूंक आमकां बळ दी म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. तुमकां सगल्यांक देवा सवें बरेंपण मागता. दर दिसा तुमी मिसान वांटो घेत आयल्यांत आनी ह्या दिसांनी आमची तयारी अदीक आसा पवित्र आत्म्यांक आमच्या काळजांत स्विकारूंक आनी ताच्या प्रेरणांत आमचें जिवीत चलोवंक. हें आमी कोत्ता, पूण अदीक तें आमकां मेळ्ळें प्रमाण मागया. आनी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आसतना जी आमकां हांगसर मदत करतात, जे मीस दाखोवपाक कांतारां करतात, वाचतात, सगळे बाकीची बंदोबस्त करतात, तितल्यांकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणून आतां आमी सगळीं जाणां भक्तीपणी हो आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. आनी सोरपोदेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्योंत आंकवार मारयेक फ्रांसिस्क पाप सायबाचे मागणें. तुजे राखणे खाल आमी आसरो घेता. देवाचे बोव भाग्योंत माये. आतांचे गंभीर परिस्थितीन जेन्ना आख्खो संवसार संकश्टाक आनी आकांतांत सांपडला, आमी तुज्या गोपान उडून येता. देवाचे आनी आमचे माये आनी तुजे राखणे खाल आसरो सोदता. कोरोना व्हायरस पेस्त पिडे वेळार तुजी काकळुत्सार नदर आमचेर घाल. भोव भाग्योंत आंकवार मारये. दुखी जाल्ल्यांक आनी आपल्या मोगाच्या मेल्ल्यां खातीर रुदोन कोत्तल्यांक भोव करून फावो ते परी मातयेक लावंक घडोंक ना तसल्या मेल्ल्यां खातीर रडटल्यांक तुजी बुजवण दी. आपल्या मोगाच्या पिडेस्तांचो उस्कार कोत्तल्यांक लागीं राव. तेच परी हे पिडेची पोसरणी वांटोवचे खातीर जांकां आपल्या पिडेस्तांक लागीं रावंक घडना तांकां तुजी गोठाय दी. इकॉनॉमीचेर आनी नोकरेचेर परिणाम जातलो त्या दुबावा फुडारा विशयी हुस्को काडटात तांकां बोरवाशान बोर. देवाचे आनी आमचे माये हें व्हड संकश्ट संपोवंक आनी बोरवासो आनी शांती नव्यान उदिवंक
देवा आमच्या काकलुतीच्या बापा लागीं माग. पिडेंत पडलेल्यांच्या आनी मरून गेल्ल्यांच्या कुटुंबांक बुजवण मेळूंक आनी तांची काळजां विस्वासान आनी खात्रेन भरूंक काना गांवांत तुवें मागलोलें ते परी तुज्या दैवीक पुता लागीं माग. दुसऱ्यांक साल्वार करूंक आपल्या जिवीत रिस्कार घालतात त्या दोतोरांक, नर्सींक, भलायके खात्यांतल्या वावराड्यांक आनी आपखुशेन वावुरतल्यांक राख आनी सांबाळ. तांच्या महान वावराक तेंको दी आनी तांकां बोळ, उदारपण आनी बरी भलायकी फाव कर. दीस आनी रात पेडेस्तांची सेवा करतल्यांक आनी गवळी कुसक्यान आनी शुभ वर्तमानाक विस्वासी रावन सगळ्यांक आदार आनी सहकार दिवंक वावुरतल्या याज्ञिकांक तूं लागीं राव. भाग्यवंत आंकवारी, हे पिडेचेर जैत व्हरूंक विज्ञानीक मोळार वार करतल्या भाव भयणींची मनां उजवाडाय आनी एक गुणदायक वखद तयार करूंक तांकां आदार दी. राष्ट्रीक फुडाऱ्यांनी जिविताच्यो मुलाव्यो गरजो शार्ती पावोवंक आदार जाय आसलेल्यांक जाणवायेन, हुस्क्यान आनी उदारपणान मोजत दिवं शिकोर आनी लांब नदरेन आनी एकचाराच्या मनान समाजीक आनी आर्थीक प्रश्न सुटावे करूंक ते वावरूं. भोव भाग्यवंत मारये, झुजांची हातयारां तयार करूंक आनी राशीक मारूंक दुडू खोचोवचे सुवातेर फुडाराक असलीं व्हड संकश्टां वाटावचे खातीर बरो सोद वावर करूंक पयशे खर्चूंक आमची अंतस्करणां जागोय. भोव मोगाळ माये, आमी सकट एक भोव व्हड फामिलीची वांगडी म्हूण वळखून आमकां एकठांय कोत्तात ते संबोवन उखलून दवरूंक आमकां आदार दी. हे वरवीं भावपणान आनी एकचारान आमी गरजेवंतांची आनी गरिबांची परिस्थिती सुदारूंक आदार दिवंक पावतल्या. आमकां भावार्थांत मजबूत, सेवेन दिरादीक आनी मागण्यांत थीर कर. मारये, कश्टवंतल्यांचे बुजवणे तळमळटल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांक वेंगोय आनी आपलो पदवेदार हात पातळून हे पेस पिडेंतली आमकां निवारूंक आनी मनशा जिवीत आदले परी नव्यान चालू जावंक देवा लागीं विनंती कर. आमचे यात्रेन तारुणांची आनी बोरव्याशांची खुणां कशी तूं परजळटाय, तर आमी तुका शरणां येता. एकोणवाळे, मोगाळ आनी दुर्लभ आंकवार मारये. आमेन. आमचे बापा, तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशींच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोर जठाय आसा, उस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे, देवाची माय, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोर जठाय आसा, उस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माय, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोर जठाय आसा, उस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे, देवाची माय, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले चाकोरणीचे ल्हानविकायेचेर ताणें दिश्ट घाली. ओय, आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर धरतल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच उबारता. बुकेल्ल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामांक आनी ताचे संस्थे खातीर
सर्व काळाक आपल्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. भाग्यवंत फ्रांसीस शेवेरा, आमचो दृढ विस्वास तुजे सदांच आसा म्हूण आमी कसल्याय संकश्टांक फुडो करूंक भियेना. कित्याक तुवें आमकां केन्नाच सोडूंक नाय, पूण तुज्या आसऱ्या खाल सदांच आमकां राखल्याय आनी सांबाळल्याय. हालींच कोविड-19 हें पॅन्डेमीक वायरस आख्ख्या संवसाराक शिंपडलेलें आसून लोकांक ओजारांनी मारून उडयत आसा. पूण तुज्या आसण्यांक आनी मागण्यांक लागून आमकां गोंयकारांक ह्या पिडेंतली तुवें निवारली. ह्याय फुडें आमकां राखतलोय आनी सांबाळटलोय म्हूण आमकां खात्री आसा. आनी आमकांच न्हय पूण सगल्या इंडियेच्या आनी संवसाराच्या लोकांक तुज्या आसरा खाल दवरून आमकां सगल्यांक ह्या पेस्त पिडेंतली वाचयतलोय म्हूण बोरवांसो आसा. ही कृपा आनी मागणें बापाक मानता तसलें जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकाणटा. आमेन. San Francisco,